Acts 12th chapter. इतिहासाचे 12वा अवेसवोर. Here we see Herod the king stretching out his hands. हांगा आमी पळयता हराद तो आसा पळय तो चोबेचे आड येता. Second verse. वोर And 2. he killed James, the brother of John, with the sword. जाकोब जोवांच्या भावाक ताणे तोरसादीन जिवेशी Now I do मारलो. not know the difficulties which you are facing. हांव नको तुमचे भितर कसले I आड येता. don't know the threats and the persecution which you are enduring. हांव नको तुमकां कसली भिरांत आनी दुमाळो येता पळय तो. But पूण all those persecutions will do us a great deal of good. आनी हे सगळे दुमाळो आमच्या जिवितान कितें तरी Now, बरें करतले. when Peter was put in prison, पेद्रूक जेन्ना प्रेजावान बंद केल्लो, what did the church do? सोबेंत कितें They केलें? gave themselves to unceasing prayer. ताणें आपल्याकूच मागण्यांक भेटोयले. A subconscious mind and an undercurrent of prayer. A subconscious mind full of faith and an undercurrent of prayer. आनी एक असलें खुशयेंस जें आसा पळय तें आनीक मागणें तें सारकें भितरल्यान चलता. As they prayed, आनी ती मागणी करतना God sent his angel to the prison. देवान एक आंज बोडबो धाडलो त्या प्रेजावान. Look at the 6th verse. आनी 6वे वोडेचेर आमी नदर मारया. And when Herod would have brought him forth, हेरोदान पेद्रूक पोरजे मुखार हाडलो. at the same night Peter was sleeping between two soldiers. आनी त्या राती पेद्रू दोगां सैनिकां मदें न्हिदलोलो. And the keepers were at the door. आनीक पारेदार बंद खणीच्या दार राखताले. And behold, the angel of the Lord came upon him, अवचितूच सोर्वेस्पराचो एक दूत and a उबो जालो. light shined in the prison. आनी ते कुड्डे जावंक पावले. And he smote Peter on the side, पेद्रूच्या बुजवाचेर हात मारून and raised him up, देवदूतान ताका उठयलो saying, आनी म्हणलें, Arise up quickly. वेगीं उठ. And his chains fell off. थंयचे थंयच ताजे सांकल्यो मोडल्यो. Arise up quickly. वेगीन उठ. And the angel said to him, आनी आंज बोडव्यान अशें म्हणलें, Gird yourself, आनी तूं आतां तयार जा. put on your mantle or whatever, आनीक तूं आतां तयार जा, कितें जावंक तयार जा. and bind on your sandals. आनीक तूं आतां भायर सरोंक तयार जा. So he did. आनी ताणें तें केलें. And he said unto him, आनी ताणें ताका अशें म्हटलें, Cast your garment about you and follow me. तुजें आवरण घाल आनी म्हज्या फाटल्यान ये. He went out and followed him, तो ताजे फाटल्यान गेलो आनी तो फाटलो केलो. and knew not that it was true which was done by the angel. आनीक हें सगळें खरें म्हणून घडटा म्हणून तो नकळो But he आसलो. thought he was having a dream or vision. कित्याक आपूण फकत एक दिश्टी पडटा My तें dear चिंतन आसलो तो friends, दिसले. म्हज्या As I इश्टानो. look back upon my life, आनी जेन्ना हांव म्हज्या जिविताचेर फाटल्यान नदर करता it's तेन्ना like a dream. आनी एक सपनूच कशें तें दिसता. How quickly it has passed. आनी कितलें बेगीनूच तें I पासार जालें. cannot even count the mercies of God. म्हाज्यान देवाचे पळय तें काकलूत मेजूंक जायना. We never count all our centers or our halls. Mana can. आनी आमचे कितले मागण्यांचे सुवाते आसात पळय ते आमी मेजिनांत. We never count the people generally, as so many were converted and so many joined us, the church. आनी चड करून कितले लोक तांचो जिविताचे परिणाम बदलला आनी सोबेंत आयलात पळय ते आमी मेजूंक वचना. There are certain dangers in doing that. आनी तें कोत्ता आसतना तसलें कसली भिरांत आसा.
Sometimes you become very proud. केन्ना केन्ना तुजे भितर गर्व येता. Oh, so much is being done. So many halls are being built. कितलें आमी केलें, व्हडलीं हॉलां आमी बांदल्या. So many souls are turning to Christ. कितले आत्मे जेजू क्रिस्ताक मानून Now घेता. I tell such people who talk like that, आनी अशें उलयता पळय त्या लोकांक अशें what म्हणटा. about the millions of people who have not even heard the name of Jesus? आनीक शेकड्यांनी लोक आसा पळय ते जेजूचें नांव पासून आयकून ताचें कितें. What about them? तांचे विशीं कितें. What we have done and whom we have reached are just a handful. आनी खंय आमी पावल्यान आनी खंयसर आमी आसा पळय तें चड धाकटुलेंच. But what about the others? आनी जायतीं आसा तांचे What विशीं about the कितें. many nations? आनी जायते देश आसा तांचे What विशीं about कितें. the Middle East? आनीक जायते तशे प्रांत आसा तशें कितें. Some of those regions were never reached with the gospel. आनीक तसल्या प्रांतांनी अजून देवाचें उतर वचोंक ना. So, जाल्यार when I look upon the world scene, जेन्ना हांव ह्या संवसाराचेर नदर मारता I तेन्ना am deeply humbled. हांव खालती जाता. I say, what is this? I have done so little for the Lord. आनी हांव अशें म्हणटा कितें हें धाकटुलेंशें केलां देवा You know, पासत. my dear friends, तुमी जाणा म्हज्या इश्टानो, if you have 100 people to feed with the Word of God every Sunday, आनीक 100 लोकांक तरी तूं देवाचें उतर सदांच दिता एका आयतारा दिसा. let me tell you, हांव तुका सांगूंक it सोदतां. is not at all easy. आनी तें एकदम सोंपें न्हय. For my Sunday message, म्हजे त्या आयताराचो जो संदेश आसा तो I pray and pray. Sometimes it is a message which was in the making for months. आनीक हांव मागणें करीत आसा आनी केन्ना केन्ना तो संदेश म्हयन्याचे म्हयने हांव तयार कोत्ता. Otherwise, I have nothing. ना जाल्यार म्हजे लागीं कांयच ना. I can only feed the people with chaff. आनीक बेश्टें पोखू हांव तें लोकांक दितलो. Be very careful. तुवें चोत्रान When दिवंक there are जाय. 50 people, जेन्ना 50 लोक आसा can तेन्ना you feed them with the Word of God? तूं देवाचें उतर तांकां बरयता Can काय. you feed them till they learn to walk by faith and not by sight? तूं तांकां शिकयता काय म्हणून भावार्थान चलोंक आनी नदरेन चलोंक Oh, I want to tell you, it's not at all easy न्हय. today. तें एकदम सोंपें न्हय हांव तुका सांगूंक सोदतां. Because we see the whole world walking by dint of calculation, budgeting, and by sight. आनी हांव पळयता आख्खो संवसार चलता पळय कया भाशेन तो सारको हिशोब कोत्ता आनी आपल्याचे नदरेन त्या भाशेन चलता. That's all. तितलेंच. We don't see this walking by faith. आनीक भावार्थान चलता तें दिश्टी It is पडना. a very rare thing to see people walk by faith and not by sight. आनीक हें एकदम उणें जालां जें विश्वासान चलता आनीक तें. But shall we not do this? पूण आमी अशें कोच्चें न्हय काय. We receive Jesus by faith. आमी भावार्थान जेजूक मानून We घेता hold the promises by faith. आनीक ताज्या भासावणेक आमी वेंग मारता. And by faith we pray in the name of Jesus. भावार्थान आमी जेजूचे नांवान मागणें कोत्ता. And shall we suddenly begin to look at our purses or wallets? आनी देरेपेन तूं आमच्या त्या बोल्साचेर आमी नदर मारता. Or begin to look at the government or grants from the government or scholarships from the government? आनी सरकाराचे देरेपेन आमी नदर मारता ते कितें दितले पळय ते स्कॉलरशीप. My dear friends, म्हजे इश्टानो, I have never been taught that way. म्हाका ह्या भाशेन तो वाडोवंक ना. I have always said, and my mother and I, we always used to praise God for the meal multiplying in the barrel and the oil in the cruse. आनी आमी आनी हांव म्हजी आवय सदां देवाक आर्गां दिताले कित्याक जेवण तें सदांच थिंगासोर वाडटालें. No, we were always talking and praising God for this. आमी मागणें कोत्ताले पळय ते ह्या भाशेन तशें कोन्नासलें आमी.
Mother, आवय, look, mother, look at the meal in the barrel, multiplying, sustaining us. पळय कया भाशेन हें जेवण वाडटा आनी आमचो फुडार मुखार वयता. Oh, yes. ओ वय, But to depart from those standards पूण तितूंतल्यान आमी पयस वसत is जाल्यार very easy. आनी तें एकदम See, look at सोपें. all these lights, look at all this big crowd, and all these arrangements. They may be very basic, of course, or elementary, आनी के लायटी आनी हे सगळे अरेंजमेंट हे नजर मारितलो ते एकदम व्हडतें दिसता. But- पूण some young men have been, our young men have been working throughout the year, आनी आख्खें वरोस आमचे तरणाटे थिंगासोर काम कोत्ताले. planting the trees, watering the trees, building, plastering, oh my, झाडां रोयताले, थिंगा बांदताले, प्लास्टरिंग कोत्ताले. getting a few dormitories ready. आनी थोडे जे डॉर्मेटरी आसात पळय ते रावपाक तयार कोत्ताले. Yes, वय, faith. हें भावार्थ. Now, I have not calculated how much it has cost us हांवें केन्ना हिशोब करूं ना कितले आमचो देसपे थिंगासोर जाला पळय तो. because कित्याक the Lord is seeing, He is Jehovah Jireh. देवाची नदर आसा आनी तो सगळे आमचे गरजो पुरो कोत्ता. That is how He has sustained us all these years. आनी इतलीं वर्सां त्याच भाशेन ताणें आमकां मुखार येल्या. Faith, भावार्थ arise, आनी तो वाडचो. bind your sandals, तूं तुजे जोती मान cast your mantle upon you, आनी तुजे आंग वस्त्र घाल and follow me. आनी तूं म्हज्या फाटल्यान चल. And he was wondering, is this a vision? Is this a dream? आनी पेद्रू चिंतालो हें कितें काय एक सोपण एक दर्शन काय. And when they went 10th verse, आनी तो दाई वडीन आमी when they were पळयता. past the first and the second ward, आनी पयलो दारवंट्यान आनी दुसऱ्या दारवंट्यान they ते came पासार unto the जाले. iron gate that leadeth unto the city, आनीक ते साखलेचे दाराशी पावले. which opened to them of his own accord. आनीक थिंगासोर ते आपूण And they उक्ते went जाले. out and passed on through one street, आनी एका रस्त्यांतले दुसऱ्या रस्त्यार पावले. and forthwith the angel departed from him. आनी त्या मुखार तो आंच बोडवो थंयसरून And गेलो. when Peter was come to himself, आनी पेद्रू आपल्यान चिंतीत said- आयलो. ताणें म्हटलें, now I know of a surety that the Lord has sent his angel and has delivered me out of the hand of King Herod. आनी आतां हांव खरीत भाशेन जाणा कितें देवदूतान आयलो आनी म्हाका हेरोडाच्या चोपक्यांतल्यान भायर So काडलो. he thought there must be the prayer meeting going on. तो ताणें चिंतलें हुंय तरी मागणें चलता आसतलें. And he came to the house of Mary, the mother of John Mark, आनी जॉन माकाचे घरा कडेन जे आवय आसली पळय ती ताजे लागीं घरान आयलो. and he began knocking and knocking. आनी थिंगासोर तो दाराचेर मारूंक लागलो. Finally, when the damsel who kept the door came and saw Peter, आनी तेन्ना एक धाकटेलें भुरगें थिंयसर आयलें आनी दार उक्तें करून पेद्रूक ताणें पळयलें. she said, Peter is at the door. ताणें म्हटलें पेद्रू दार वोंट्यार उबो आसा. Nobody was prepared to believe her. कोणेंच सोत मारूंक ना तें कितें No, वयता तें. Peter is in prison. ना पेद्रू प्रेजावान आसा. Don't talk rubbish. तूं नाका जालेलें उलयना काय. No, Peter is knocking at the door. ना पेद्रू दाराचेर मात्ता. No. It must be an apparition or something else. ना ना ताजो भूत आसतो तो आनी कोण आसतो थिंगासोर तें दुसरो कोण तो. But this young woman stood her ground. पूण ह्या चेडू म्हणालें ना हांव सांगता तें सारकें. And so, finally, when they opened the door, आनी तेजे उपरांत तें दार उक्तें they केलें. were astonished. ते सारके अजापले. My dear friend, म्हजे इश्टानो, our God is a God who will fill your mouth with laughter. आमचो देव असलो देव तुजे तोंडान तो आसो घालता तसलो. He turns your ashes into beauty. सगळें गोबोर जाला पळय तें तो पोत्तून सोबीत करपाक ताजे शक्ती आसा.
That is faith. आनी ताका म्हणटा भावार्थ. Now, I don't know with what problems you have come here. हांव नको तूं कसले त्रास घेवन हांगासर आयला. The Lord Himself standing in the midst of them. सोमी तांचे मदें तो उबो आसता थंय. No man to be seen but the Lord. खंयचो मनीस तिंगा दिश्टी पडप काना फकत सोमी. My dear people, म्हज्या लोकांनो, some of you are already hankering after the praises of men. आनी तुमी जायते जाणा लोक तुका कितें ओडवीक I म्हणटा ते don't फाटल्यान believe the आसा. praises of men. ओडवी काय मनशाच्या फाटल्यान वचो ना. I have no trust in the flatteries of men. हांव पातयेना तेंचे ओडवी काय आसा Oh, पळय how तितून. sad when your heart begins to look for praise. कितलें दूख एक बसता तेन्ना पळय तुजें काळीज ते ओडवीकाक फाटल्यान When धांवता. people say thank you to me, I say, oh, you know, oh no, thanks to me. आनीक तूं जेन्ना लोक म्हाका थँक्यू म्हणटा तेन्ना हांव तांकां म्हणटा तूं म्हाका थँक्यू म्हणूं नाकाय. You better thank the Lord. तूं देव बरें करूं म्हणटा त्या It तूं is आर्गां the good दी. Lord who did it. आनीक तो बरो सोमी ताणें तुजी No, ताणें केला. I can do nothing. म्हज्यान कांय करूंक जायना. My dear people, म्हज्या लोकांनो, God has chosen the foolish things of this world. देवान जें सारकें पिशेपण आसा तें चिंतून God काडलां. has chosen that which is not to bring to naught that which is. आनीक देवान अशें वेंचून काडलां पळय जें ना पळय तें उत्पन्न करपाक, जें ना पळय तें That दाखोवंक. is God's purpose. तें जावन आसा देवाची But you must say, येवजण आनी तुवें म्हणूंक जाय, Lord, सोमी I am a big zero. हांव सारको झिरो. What has my faith achieved? आनी म्हज्या भावार्थान कितें फावो जालें? I have done so little for you. हांवें तुजे पासून धाकटुलें शेंच Wherever केलां. I go, हांव खंयसर वचत I जाल्यार say, हांव अशें म्हणटा, I have done so little, so little. हांव म्हणटा हांवें धाकटुलें शें केलां, इतलें I शेंच am केलां. ashamed that I have grown in faith so slowly, हांव सारको लॉस दिसता. हांव भावार्थान धाकटुले भाशेन चलता. so slowly. इतलो स्लो चलता. I should have been a giant in faith. हांव जिगांड आसूंक जाय आसलो भावार्थाचो. Today, आयज we live in a culture of dwarfdom. आनी जायते फावटी आमी मोटवे कास्ताचे आमी जियेता. That's all. तितलेंच. People are dwarfs, spiritual culture, spiritual dwarf. ओत्मिकायेन ते मोटवे कास्ताचे जाल्ले आसा. And they think they are great giants. आनी ते चिंता आपूण व्हडले जिगांट म्हणून. No, friends. ना, Our faith is too small. आमचो भावार्थ धाकटुलो आसा. North India, आनी नॉर्थ इंडियेक Himalayan region, हिमालयाचे ते सुवातेनी Nepal, आनी नेपालान, Afghanistan. अफगानिस्तानान Only one girl from amongst us went to Afghanistan. आमचे मदल्यान एकूच चेडू अफगानिस्तानान थिंगा That पावलें. poor girl became very sick. आनी तें चेडू थिंगा वचून दुयेंच पडलें. पूण If we are a praying आमी fellowship, मागणें करता पळय तसली सभा, if we pray without ceasing, आनी थांबोन आसतना आमी मागणें करीत if we जाल्यार pray with true faith, खऱ्या भावार्थान मागणें we करीत will see iron gates yielding, आनी लोखंडाच्यो त्यो गेटी आसा त्यो सकला पडटल्यो. Yes. वय brass and barriers demolished. आनी तांबे पासून सगलें तें सकला पडटलें. My dear friends, वय म्हजे फ्रेंड, don't you want such faith? तुमकां नाका असलो भावार्थ? I want such faith. म्हाका तसलो भावार्थ जावं. Everywhere there are people who say that is impossible, this is impossible. वयता थंयसर लोक अशें म्हणटात तें घडचें ना, तें जावचें ना. But God says पूण देव म्हणटा there is nothing impossible with God. कांयच घडना तशें देवा कोणें ना. Where is our faith? आमचो भावार्थ खंय आसा? Some of you have great faith in education. आनी तुमचो भावार्थ आसा तुमच्या शिक्षणांत. So you're pushing your children bigger degrees, bigger degrees. ताका लागून तुमच्या भुरग्यांक तुमी म्हणटा व्हडल्यो डिग्री Some of घेयात. you have great faith in money and big salaries. थोड्यांका तुमचो भावार्थ आसा व्हडले दुडवांचेर आनी ते So पगाराचेर. you're pushing your children to get big salary. आनी तुमच्या भुरग्यांक तुमी सांगतात व्हडले तुमी पगार My dear घेवचो. friends, म्हज्या इश्टानो, I never pushed my children that way. हांवें म्हज्या भुरग्यांक त्या भाशेन मुखार काडूंक ना. I said, learn faith. हांवें म्हणलें भावार्थ शिकात. Ask with faith. आनीक विचारतना भावार्थान विचारा.
Have your focus on Jesus. तुमचो फोकस जेजूचेरूच Seek दवरात. first God's kingdom. पहिले देवाचे राज सोदा. These are the things which I have tried to teach my children. हेंच हांव म्हज्या भुरग्यांक शिकयतालो. Some years ago, आनी जायतीं वर्सां आदीं I used to arrive in London, that big city of London. लंडन शारान हांव थिंगा पावता पळय तेन्ना My suitcases would be full of books or Bibles or आनीक something. म्हज्या सुटकेसींनी फकत बुक्स आनी बायबल तेंच आसतालें. And I could barely carry them. आनी म्हाज्यान तें उबारूंक पसून जायना आसलें. Sometimes when ice and snow was around me, आनी जायते फावटी थिंगा सो दव पडलेलो आनीक बर्फ आसलेलें. inside my coat, I would be wet with perspiration आनी भितर सारको घामेन बुडलेलो आसलेलो. because of carrying these books. आनी कित्याक ते इतले बूक जोड ते हांव उखलतालो. And then I had to find some cheap lodging आनीक एक सोय पळय ती सुवात हांव न्हिदोंक सोदतालो. because I had no money. पयशे नासले म्हाजे लागीं. And I was always careful with God's money. आनी देवाचे पयशे आसा पळय तितून चोत्रायन चलतालो. Finally, I would walk and find a cheap lodging. आनीक हांव चलोन वचोन सोय खूंय मेवता पळय थिंगा रावतालो. But then, पूण ताच्या उपरांत when we sent two young men to serve the Lord in London, आनी 2 तरणाट्यांक हांवें लंडनाक धाडले पळय थिंगा देवाची सेवा करूंक. I was seated in a room on the second floor. हांव एका रुमान बसलो ते दुसरे मायेर आसलेलो. In front, across the street, was a cottage, आनीक एक बरी थिंगासो सुवात आसली त्या रस्त्याचेर. quiet bungalow. एक बरो बोंगलो थिंगासोर आसलेलो. I said, हांवें विचारलें, go and ask that man if he is going to sell it. तेका वचोन विचार जरी तो बोंगलो विकता जाल्यार. No, that's not for sale. ना ते विकपाक ना. Again, go and ask him if he will sell it. पोत्तून वच आनी तेका विचार ते विकतलो जाल्यार. Then I went and met him. मागीर हांव वचोन तेका He मेवलो. was an old soldier. आनी एक सैनीक आसलो तो. And I spoke to him. हांव तेजे लागीं गेलो आनी We उलयलो. don't have the money, आमच्या लागीं पयशे ना. but we will give you every penny. पूण आमी दर एक पयशे आसा पळय ते तुका दितोले. Are you going to sell this place to us? आनी तूं आमकां ही सुवात विकतोले काय? See, no bank guarantee, nothing. बँकाची गॅरंटी ना, कांय ना, कांयच ना. Just my word. आनी म्हजें उतोरूच. Yes, वय. that has become our prayer house today. आनीक तें जावन आसा आमचें मागण्यांचें घर आयज. Then, when it came to our bookstall, आनी जेन्ना आमचें बूक स्टॉल आमी करूंक I नासलें, said, हांवें म्हटलें, no, let there be a little wheelbarrow in the market on which we will sell our books. आनी एक धाकटोसो गाडो आमी करुया थंयसर आमी आमचें बूक विकूंक जाता पळय तसलो. We must pay some rent आमी थोडे रेंट फारीक करुया. every day for using that little 6 feet by 4 feet area. आनी धाकटुलेचे सुवातेक पसत आमी थिंगा भाडें दिवंक लागले. Stay in all weather आनी सगळ्या त्या वातावरणान and sell these books and Bibles. आनी थिंगासर बूक आनी बायबल We विकताले. did that for several years. जायतीं वर्सां पासून आमी अशें केलें. Then I said, is there not any place with a bigger room available for books? हांवें विचारलें आनी एक व्हडली सुवात ना काय जंय आमकां बूक विकूंक They जाता. took me to a place. तांणी म्हाका एका सुवातेर व्हेलो Water was standing there. आनी उदक थिंगा I आसलोलें. had to walk on bricks placed in the water
so that my shoes don't get wet. हांव त्या फातरांचेर चलोन गेलो कित्याक नाजाल्यार म्हजे पांय ओले जातले Water was dripping from the walls. आनी उदकाक सारकें ते वण्टील्यान The पावताले last place to put any books. आनीक बूक थिंगा घालप म्हळ्यार निमाणी I सुवात looked at that place. आनी ते सुवातेक I पळयलें said it can be done. हांवें म्हणलें तेजेर आमी कितें तरी बरें करूंक जाता This place which is under the railway or the arches of the railway bridge. आनीक ही सुवात रेल्वे ब्रिजीचे पोंदाक ते सुर आसलोली We can remove the plaster. आमी थिंगासर प्लास्टर तो काडूंक येता We can replaster it with waterproof plaster. आनीक एक नवो वॉटरप्रूफ प्लास्टर करूंक येता We can do this. आमच्यांनी अशें करूंक जाता So we rented that place. आमी ती सुवात भाड्याक घेतली How many thousands of books and Bibles are going out to so many nations from that bookstore? आनी त्या बूक स्टॉलांतल्यान कितल्या देशांनी आयज बायबल आनी बुक्स वयतात Everything looks hard. सगळेंच पयलें अवघड दिसता Everything looks impossible. सगळेंच पयलें घडचें ना अशें दिसता पूण There is nothing impossible with God. पूण देव अशें कांयच खोपना My तशें dear ना people, म्हज्या will लोकांनो you learn faith? तूं बाबार शिकतले काय One of the main teachings of my father म्हज्या बापायचें एक व्हडलें शिकप जें आसलोलें was पळय 1 Timothy 1st chapter 5th verse. आनी पयलें तिमोथेकाराची चिटेन पयली आनीक 5वा Now the ओळ end of the commandment is love out of a pure heart and a clean conscience. आनीक तो मानमेंटाचो निमाणें आसा पळय तें एक मोग ते बरें कुशवेशान जाता And तो faith unfeigned. आनीक असलो बावार चालना तसलो Pure heart, आनीक बरें clean काळीज conscience, आनी नितोळ कुशयेंस and faith which is not pretended. आनीक असलो बावार तो दोंगेपण ना तसलें Again and again, my father would point to that scripture. आनी पोतून पोतून त्या वडींतल्यान तो गोठाय End of दितालो the commandment. आनीक शेवटाक 1 Timothy 1st chapter 5th आनी verse. पयले तिमोथेकाराची चिटेन Is पयले love out 5 of a pure heart आनी तुजो मोग एका शुद्ध and a काळजांतल्यान clean conscience आनी एक शुद्ध and कुशयेंस faith unfeigned. आनीक एक बावार Let us तो pray. पाळत असलो आमी मागणें करुया Let us pray. आमी मागणें करुया Tell God, देवाक म्हणया oh God, देवा my म्हज्या faith is so small. म्हजो बाबार धाकटुलो जावन आसा Everything looks impossible. सगळेंच घडना तशें I दिसता count up my rupees, I count up my pennies. माझे पयशे चिल्लर सगळे हांव मेजता And I say, oh, I have no money, I can't do this, I can't do that. आनी हांव म्हणटा म्हज्या लागीं दुडू ना पयशे ना म्हाज्यान करूंक Give जायना me करूंक जायना faith, Lord. म्हाका बावार दी सोमिया Give me faith, Lord. सोमिया म्हाजो बावार्थ वाडोय Teach me faith, Lord. म्हाका बावार्थान चलोवंक Without शिकोय faith, I cannot please you, Lord. बावार्थ नासतना तुका दादू शिकोवंक Without faith, जायना I cannot stand, Lord. बावार्थ नासतना म्हाज्यान उबो रावंक Without जायना faith, I can't break the prison doors, आनी Lord. बावार्थ नासतना प्रिजांची दारां मोडची ना Without faith, I will just lie there enchained in the prison, Lord. आनी बावार्थ ना जाल्यार हांव थंय साखळेन बांदून आसतलो त्या I want प्रिजांनी faith. म्हाका बावार्थ I जाय. want faith. म्हाका बावार्थ वाडलो जाय Lord, hear our prayer सोम्या आमचे मागणें तूं and आयक touch us now. आमकां सगळ्यांक घातलाय And let us see impossibility yielding ground before Jesus. जेजूच्या मुखार जें घडोना पळय तें जाता तें At the पळोवंक. name of Jesus, जेजूच्या नांवांत let us see every knee bowing, Lord. दर एक दिमी जेजूक At the संपृक्ती name of Jesus, जेजूच्या नांवांक let us see the proud in the high places humbling themselves. जे मिजाशी आसात उस स्वातेचेर ते आपल्या खालती कोत्तोले Hear our prayer. ही मागणें आमचें तूं In आयक Jesus' holy name. जेजूच्या पवित्र नांवान आमी मागता Amen.